We feel like crying to see the damage done to the fields and orchards of farmers in Tombosham and Ugvem, Rajan Korgaonkar, convener of Mission for Local, told Herald TV. He called on Chief Minister Pramod Sawant to give compensation to the farmers from the Chief Minister's Relief Fund. He said his organization would also try to help the farmers. खरे म्हणजे हो विध्वंस केल्यानंतर प्रथमच आज आम्ही सगळ्या हितूर त्यांची लॉसेस जे जाल्यात शेतीची ती बघपाक आज येयल्ले. आज आम्ही तामोशान आसात. खरे म्हणजे दोळ्यासून दुखां येवपा सारकी परिस्थिती आसा. एक तर माड म्हणजे कवाते जे आमी म्हणटात, तशेंच पोफळी आणि केळीची जी कत्तल जाली केलेली हत्तीन ही खरी म्हणजे खूप म्हणजे दुःख देण्यासारखी गोष्ट आसा. खरें म्हणजे हे कितले अतोनात नुकसाण जालें शेतकऱ्यांक. जे शेतकरी ह्या हितूर जमिनीन कष्ट करतात, स्वतासाठी कितें आपले घराचे चलन जावचें म्हणून कार्य करतात, तेंचे आतां फ्युचर कितें हो प्रश्नचिन्ह जाल्लो आसा. आयज आमकां खूब वायट दिता. मिशन फॉर लोकल तर्फे आमी नक्कीच हेचेर कितें विचार करून आमकां कितें ह्या शेतकऱ्यांसाठी फुडें कितें करचें हेच्यासाठी आमी फुडें तांकां साथ दिवपाचो दितलेच. तशेंच आमच्या आदरणीय सीएम साहेबाकूय हांव सांगूंक सोदतां की हांकां जाता तितले बेगीन सीएम रिलीफ फंडासून ह्या शेतकऱ्यांक काहीतरी मदत करपाची नितांत गरज आसा. कारण रिहॅबिलिटेशन करपाची खूप गरज आसा. ह्या आतां आमी जेन्ना ह्या शेतान फिरले तेन्ना बरेचशे थोडे माडयो म्हणा अशे वांकडे जाल्ले ते बेंड करपाक, ते परत रिलोकेट करपाक जाता, किंवा थोडे कवाते आहा ते बरे व्यवस्थित जर हे करीत, जर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे मदतीत करीत जाल्यार एटलीस्ट खंय तरी तेंची एक मदत तांकां जातली हे म्हाका सांगणें आसा. सो हितूर आमच्या पालकमंत्री ह्या नात्यान सीएमान लक्ष घालचें. आणि सीएम म्हणजे संपूर्ण गोंयाचो तो म्हणजे करता करवी सगळं काही करू शकता. सो एक टायम दिवन मुद्दाम हे शेतकऱ्यांचे कितें तरी जाता तितले बेगीन तेंचे रिसॉल्व करा, तांकां फायनान्शियल एड करची ही एक तांकां प्रार्थपाची गरज आसा. कित्याक जाणा ह्या ज्या परिस्थितीत जे आमचो तांबोशे गांव, उगवे गांव हे जे खंय तरी म्हणजे वायट परिस्थितीत आसात, ह्या टायमार वन मंत्री ह्या नात्यान एक्चुअली फॉरेस्ट मिनिस्टरानय तशेंच आमच्या सीएमान हयसर प्रत्यक्ष येवचे. आणि म्हजी तांकां प्रार्थना आसा ह्या दोनूय मंत्र्यांक, तुमी मुद्दाम ह्या तांबोशा गांवांत येयात आणि ह्या लोकांची परिस्थिती पळयात. सर खूप वायट दिसता ही शेती जेन्ना इतली बरी तेंच्यांनी घडयल्ली उद्ध्वस्त जाली म्हणून, आणि तुमचोच तांकां हातभार आसतलो. सो तसेच ह्या हेतून फॉरेस्ट मिनिस्टर तसेच स्पेशली आमच्या सीएमाक सांगता की तुम्ही ह्या गावात येयात आणि आमच्या लोकांचेर मातसो हातभार लायात. Like, subscribe and get notified.